राव राव रेकॉर्ड स्टार्ट कर। बापाचे पुताचे पवित आत्म्यांचे नावे आमेन। स्वर्गीच्या बापा पुता आणि पवित आत्म्या, आयच्या दिसा पासून सगळे बरेपणा खातीर हांव तुका आर्गां आणि दिनवास दिता। आयज आमी सगळीं देवाचे उतर आयकूंक एकठांय जालोली एक एका भावा भयणी तुजे आदीन करता। जेजू तूं जावन आसा सत वाट आणि जिवीत, तूंच आमचो बॉल आणि गोठाय, आणि सगळें तुज्याच उतरांतल्यान आमकां धीर आणि आदार मेळटा। तुजें उतर परगोट्टेल्या भावा विन्सटाक तुज्या मोगान भर। जे तो देवाचें उतर उलयतलो ते उतरा वरवीं आमी आमच्या जिवितांत नियाळूंक आणि वेव्हारांत घालूंक तूं आमकां तुज्या पवित आत्म्यान भर। हे मागणे हांव कोत्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं। आमेन आमेन। आमेन। देव बरें करूं आविला। सिस्टर ऑलराइट जेलिना जेलिना यस सिस्टर ओके गो अहेड। स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुत्ता जेजूच्या नांवान तुवें आमकां अधिकार दिलाय, त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळें वायट ओसमे जे आसात वाऱ्यांत उज्यांत उदकांत जमनींत जमणे पोंदाक आनी सगळे दोतोरेर। तूं आमचो रोचणार आनी आमचो धोनी, आनी सगळें तुजे रोचणे पासत आमी तुका आर्गां आनी मोहिमा दिता। मोगाळा बापा तुज्या पुता शेजूच्या नांवान आमी सैतानाच्या येवजणेक आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आड येतात त्या ताचे नोश्या सोक्तीक आमी बांदून घालता आनी ताजो द्वेस करता। जेजूचे पवित्र रगत जे कुर्सार आमच्या पासत वारयले ते अमोलीक रगतान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तूं राखताय। हे तुज्या मोगा पासत आनी सगळे दुस्मानाच्या फासांतली आमकां तुवें वाटायल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता। हे मागणें आमी करता जेजू तुज्या पुताच्या नांवी। आमेन आमेन आमेन। आर्गां जेजू ओके टेस्टिमनी आहा कोणाली अवी सिस्टर मुगे आहा ओके सोनिया हॅलो सिस्टर ऐकू येता न्ही ओके मुगे टेस्टिमनी म्हळ्यार मुगे कजनाची मुगे कजन न्ही काजा जाल्या 1 इयर क्रॉस जालें आनी ते ईच एंड एवरी मंथ आपूण कन्सीव जाल्या पुरो म्हणून देवाक मागताले मिन्स मागताले बट ताका ती कितको मागो जाय ताका तितू नॉलेज आसना सो ते आपल्या भाशेन मागताले आनी इच एंड एवरी मंथ ते म्हणटा आपूण जाय ट्राय केलें सदां रिपोर्ट नेगेटीव चॅक करता आपूण नेगेटीव सो एक दीस हांवें कितें केलें सप्टेंबर 7 तारखेर देव पवित आत्म्यान म्हज्या तोकल्यांक आयलें ताका ती एक हें धाडपा प्रेयर म्हाका ती एक प्रेयर आसलोली कन्फेशन फॉर प्रेगनंसी म्हूण हांवें ताका ती धाडली ताका धाडली आनी ताका सांगिल्लें तूं रीड कर म्हूण सदां रीड कर म्हूण सांगिल्लें आनी ओके म्हणपाक लागलें हांवें ताका सांगिल्लें चोय एक ग्रूप आहा ती जाय सगळ्यां पासून मागता हेची कोण कन्सीव जावपाक जाय तेंचे पासत पासून मागताय ताका हांवें सांगिल्लें तुका जॉयन जावपाक जाय जाल्यार तुज्यान जावपाक जाता मुगे हांव तुगे तो नंबर तांकां सेंड करता मागीर तुज्यान जॉयन जावपाक जाता म्हूण सांगिल्लें ताका हांवें सो तें म्हणपाक लागलें आपूण डिवायन युके रिट्रीट एटेंड करता आनी ईच डे बायबल एक बायबल बायबलान तूं एक पेज रीड कोत म्हणपाक लागलें सो तेगे ते मॅसेज म्हाका कळ्ळें अशें की ताका जॉयन जावपाक ना कॅश म्हण ओके म्हणटा कांय प्रोब्लम ना आपूण तुका मेळ म्हणटरी सांगत म्हणपाक लागलें जॉयन जाता म्हणजे नंबर तांकां दिवं नाका तशें म्हणपाक लागलें ओके फायन अशें म्हणटा कांय सो हें 7 तारखेर 7th of September मागीर तें म्हाका मेळपाक आयलें मेळपाक येयलें येदोना 15 to 16 कितें म्हाका मेळपाक येयलें तें ताका हांवें सांगिल्लें ताका हांवें मार्क 11:24 सांगिल्लें
तुम बिलीव कोन देवाको तुम बिलीव कोर की ऑलरेडी तुका देवान ऑलरेडी बेसा गायलो आहा म्हण आनी ताका सांगिल्लें ताका सांग तुगे पोटा ऑलरेडी भुरगो आहा अशें करून तूं बिलीव कोर आतां आनी तूं तुका ऑलरेडी तूं हें म्हणी आसा तुका पोटा भुरगो आहा तूं ऑलरेडी कन्सीव जाला अशें करून तूं प्रे कर म्हण सांगिल्लें चित म्हण सांगिल्लें तें म्हणपाक लागोलें आपल्याक डेट आहा 28 आपल्या ऑलरेडी सिमटम्स स्टार्ट जाल्या तें केदोना 15-16 तें म्हाका मेळपा आयलां तें दिसता म्हाका तें सांगोता 28 आपल्याक डेट आहा आनी आपल्या ऑलरेडी सिमटम्स स्टार्ट जाले जावपा अशें येता आपल्या अशें म्हणपाक लागोलें मागीर हांवें ताका सांगिल्लें चोय तूं तेजें कांय हें करूं नाका तुका केसो पेन येता वो आपल्याक डेट बुगले येवपा आहा कांय तूं चिंतनाका तूं हें म्हूण तूं ऑलरेडी कन्सीव आहा म्हूण तूं देवा म्हण तूं थँक्स गिवींग दीत राव म्हणजे देवा आर्ग दीत राव म्हळें की तुवें म्हाका बेसा खातीर आर्गां जेजू म्हणीत राव म्हण सांगिल्लें आनी ताका दोन स्क्रिप्चर्स दिले हांवें जेरेमिया 1:5 आनी गालिस्कारा 3:13 हे तूं रोजरी बिट्साची म्हणीत राव आनी ऑलरेडी तूं कन्सीव आहा तुगे पोटान भुरगो आहा तेगे टायनी लिटल हँड्स पांय अशें करून तेकाय एक वर्जीन कोर म्हण सांगिल्लें एक विजन कोर म्हण सांगिल्लें विजन कोर आनी ताका देवा आर्गां दीत राव म्हण सांगिल्लें आनी तेज्या तें 28 म्हळ्यार हांव इतू एक्सायटेड तेगे तो हांव सा इतू कॉन्फिडंस आहलोलें की तें ऑलरेडी हे म्हयन्यासान आहा अशें म्हण आनी तें 28 येता म्हळ्यार म्हाका हें जाता आसा एक्सायटमेंट येता तें म्हाका सांगतलें तें दितलें आनी हांव सारकें आसा शुअर अशें सारकें की तें ऑलरेडी कन्सीव जालें अशें म्हण 28 सप्टेंबर येयलो मेसेज ना 28 सप्टेंबर रोखडी चॅक कोन हांयें न्ही 2-3 दीस जाले आतां तेगे मेसेजी रावता तें म्हाका सांगतो म्हाका श्योरिटी आहा न्ही हांव ताका 1-3 तारखेर अशें ताका मेसेज केली की अशें आहा बी म्हण तें म्हणपाक लागलें आपूण बरें आहा म्हाका कांय सांगलो ना मागीर हांको हांव थोडे दीस रावलें हांको थोडे दीस रावलें आनी ताका विचारलें हांयें ताका हांको थोडे दीस रावलें तें म्हणपाक लागलें आर्गां जेजू तुवें सांगिल्लें तें सारकें जालें आपल्यान तशें खूब प्रे केल्लें आपल्यान बिलीव केलें आपूण तें स्क्रिप्चर्स रीड आवट कोत्तालें आनी आर्गां जेजू म्हणपाक लागलें आपूण आपल्यान चॅक केलें आपूण पॉझिटीव येयलें आनी आपल्यागे स्कॅनिंगूय जालें बेबी बरें आहा म्हणून सांगिल्लें म्हूण डॉक्टरान सो ही मुगे टेस्टिमनी प्रेज गॉड थँक्यू जीसस पयल्यान देवान कशें करून लेबर धाडटो ताका उतर दिवपाक देवागे उतर दिवपा कितें करून देवान लेबर धाडलो थंय तुजे वरवीं ताका देवागे उतर मेळ्ळें आनी सिस्टर न्ही हांव इतू सारकें कॉन्फिडंस न्ही सारकें ताका हांव तें इतू एक्सायटेड आसपा ना म्हळ्यार हांव तेगे 28 येत म्हळ्यार हांव इतू एक्सायटेड की हांव म्हणजे म्हाका टेस्टिमनी दिवपाक जायच म्हाका एक हें केल्लें हांव दितलें म्हूण आनी तें हॉरन ट्रेन म्हाका तेंचे दिलें म्हणजे देवान म्हाका प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड वंडरफुल सोनिया आमची बॉयन थँक यू सिस्टर आमची बॉयन फकत मागणें करतली आनी म्हाका फोन करतली आनी सांगतली तूं आतां प्रेग्नंट आहाय कसलो फॉर्मुला तो आमकां सांग मातसो हांगा सगळीं जाणां आहात तांकां फॉर्मुला जाय तुवें खंय कसलें मागणें केलें तें आनी कसलो स्क्रिप्चर दिलो तो आनी कोहें कोवलें तुका कोहें पळयतो तुवें सांगलें तें मातशें सगळ्यांक सांग हांगा कितलीं जाणां आहात दुसऱ्या बसोन मागणें करतात तूं आतां सांगशी जाल्यार तांकांय फायदो जातलो हांवें ताका सांगलें ब्रदर हांवें ताका पयलीं ते दिसा ताका एक्सप्लेनेशन दिलें मार्क 11:24 देखून हांव तुमकां सांगतां तुमी प्रातून म्हाका तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावांत दवर ताका हांवें सांगिल्लें तूं भावांत दवर की ऑलरेडी तुगे कुसव्यान भुरगो हें आहा म्हूण ताका हांवें तशें म्हूण सांगिल्लें सेकेंडली ताका हांवें म्हणलें जेरेमिया 1:5 कुसव्यान तुका देवान म्हळ्यार आमकां जाय देवान आमगेले पातकां आपल्याचे घेवन फुडसार मेलो देवान आमकां सगळे बेसान बोल्लो आहा म्हूण सांगिल्लें ताका हांवें ताका सांगिल्लें हांवें जेरेमिया 1:5 तें सांगिल्लें कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांव तुका वळखतां देवा ताका सांगिल्लें हांवें तुगे भुरग्या ऑलरेडी तूं देवान ऑलरेडी बेस्ट हांव दिलें म्हूण तुका तूं तेश करून बिलीव कोर तूं हें तें हेणी हो लोक अशें म्हणटा तें अशें म्हणटा तशें म्हणटा तूं कांयच चिंतना म्हूण सांगिल्लें ताका हांवें देवान ऑलरेडी म्हळें बेस्ट हांव दिलो दिलें म्हूण सांगिल्लें ऑलरेडी दिलें म्हूण तुका
ऑलरेडी तुका तुझ्या पोटान आहा म्हण सांगिले, तशें करून तूं बिलीव कर म्हण सांगिले. आनी ताका सांगलें वखद म्हणल्यार प्रेज करीत राव, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस म्हणीत राव म्हणलें दिसा. आनी हे जेरेमिया 1:5 आनी गालेस्कराक 3:13 हे स्क्रिप्चर्स दिले ताका हांवें दोन. ताका सांगलें रीड रीड करीत राव आनी जितू तूं थँक्स थँक्स आर्गां दिता तितू म्हणटा तूं चड आनी बेसन दवरतलें. आनी सेकेंडली म्हणपाक म्हाका तें सांगपाक लागलें आपल्यागे फ्रेंड तशें करून आपल्या भाशेन लॉंगींग फॉर अ चायल्ड म्हणपाक लागलें. हांवें सांगिल्लें तूं हांवें सांगिल्लें तें तूं ताका सांग आनी तेज पासत तूं माग म्हण सांगिल्लें दुसऱ्या पासत मागीर जाल्यार आमकां आनी तिज्या भरपूर बेसांव देव दाट म्हण सांगिल्लें. आनी हांव हितू कॉन्फिडंस न्ही, हांव सारकें म्हाका सांग पोवी तातल्यान सांगी हांव नाका आज हे कर आसताले तेगे मामी बी सांगता ते टेंशन काडटा हें कर हें करता म्हणजे तोकलें अशें करून येवं ना ताका धाडपा. आतां म्हाका केदोन सान आहा मान हें आसतालो म्हाका आतां देवा उतर हांव जॉयन जालां कित कोण मागपाचें कित करपाचें कित कोण प्रेयर करपाचें बट येवं ना म्हणजे अशें करून ताका सांगप. बट ऑल ऑफ सडन 7th of September अशें करून जोकून म्हणजे तोकलें आयलें हांव तें ताका ताका धाडटलें. सो तेजे सगळें मेन्शन केलो आहाय ते स्क्रिप्चर्स बीन कन्फेशन फॉर प्रेग्नन्सी म्हण प्रेयर आहा ती ती दाण ताका हांयें हय ताका सांगिल्लें तूं म्हणून रीड करीत राव आनी ताका हांयें तें ताका जॉयन जावपाकूय सांगलोलें बट तें मातशें हें जावपाक लागलें. सो ताका हांयें तें म्हाका मेळपाक आयलें तेवूं ताका सारकें एक्सप्लेन केलें ताका हांयें सांगिल्लें. सो देवान तें म्हणजे तें म्हणटा तूं हितू कॉन्फिडंशियल सांगता मुगे बाबा अशें करून जाल्यार तुका मातशें मातशें पूण हें ना अशें करून ताका सांगिल्लें मुगे लायफ हांव कितको रिन्यू जालें तेंय सांगिल्लें ताकाय हांव कितको रिन्यू जालें तें म्हणजे म्हाका इजी नासलो म्हण सांगिल्लें ताकाय हांवें जायत स्ट्रगल केलो म्हण सांगलें मगे म्हाका क्वेश्चन आसलो म्हण सांगिल्लें पूण आमगेल्या पदकां लागून म्हळ्यार आमकां मेळटा केन्ना रिन्यू देवान म्हळें आमगे पातकां आपल्याचे घेतलें. सो आमकां आमकां आनी आनी कांय ना म्हण सांगिल्लें आमगे सगळें बरें चितलो आहा म्हण सांगिल्लें सगळें आमगे बेसांव आहा आनी आमकां सगळें बरें जालो आहा म्हण सांगिल्लें अशें करून सांगिल्लें ताका हांयें. प्रेज गॉड सोनिया. म्हणून बाय सोनिया म्हाका एक सांग आतां कितलीं वर्सां ताका भुरगें ना तुज्या फ्रेंडाक 1 year क्रॉस जालें 1 year 2 months जातोलें देवाचें उतर दिलें. आतां फकत आतां प्रेग्नंट जावपाक ताका सोजमणी दिली आतां ताका सगळ्याकूच सोजमणी दिली आतां बेबी खंय व्हड करपाक जाय हय ताका सांगिल्लें मागण्याकूच राव म्हण सांगिल्लें ताका सांगलें बिलीव कर की तुगे इवन बेबी पासून बरो आहा तुगे नॉर्मल डिलिव्हरी जातली आनी देवाच्या उतरान तूं ताका वाडयतलें अशें करून तूं प्रे कर म्हण सांगिल्लें ताका आनी दोनूय स्क्रिप्चर जाले ताका 1 Corinthians 12:27 तो एक धाड ताका स्क्रिप्चर आनी आनी एक धाडा Luke 4:18 एक धाड ताका सर्वेस्पराचो आत्मा तुजेर आनी तुज्या भुरग्याचेर आसा ताणें तुका अभिशेक केला तें सांगिल्लें ताका रीड करीत राव म्हण सांगिल्लें ताका आनी बिलीव कर सगळें बरें जाता म्हण सांगिल्लें आनी दुसऱ्यांचे पासून मेन थिंग सांगलें ताका दुसऱ्यांचे पासून माग म्हण सांगिल्लें ताका तुवें फॉर्म्युला ताका फकत एक बेबीक दिवंक ना तुवें कितले बेबीक फॉर्म्युला दिलाय ताका. प्रेज गॉड. मागपाची गरज ना ताका फॉर्म्युला सांगलाय जाणो आतां बेबीक करपाक जाय. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Okay, anyone else? Alicia? Yes, thank you. Go ahead, Baba. Okay, my grandmother called her Nani, okay? She had cough. We can't hear you properly, Re Baba. Can you hear me now? Yes. Wait, wait, wait. Clear, clear. Okay, my grandmother, I call her Nani. So she had cough for so long. Then one day I prayed and we were saying how Jesus che mask karta ha Jesus che ragot piyata Jesus tu mache bitochi ata ani ha tache bitochi ata
मुझे मन जेसू सारख्या झाला. वी वर सेइंग दिस ऑन एवरी डे ऑन रोजरी बीट एंड आफ्टर द प्रेयर वी विल टेक अ कप ऑफ वॉटर एंड से दिस इज द ब्लड ऑफ जीसस एंड देन ड्रिंक इट. देन आफ्टर अ फ्यू डेज her cough completely left her. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. At kon sangta Olesian kit sanglete English in kon konkan in sangta. Maria? Why sister? I could say in konkani. Sangre baba, konkan in sangre. Moji? ग्रैंडमदर एक नानी मुटा तिका जायती वर्षा जाली जायती महीने जाले कॉफ हा फुकली मत्ता एकी मागी एक दिस आणि ते प्रेयर केले. प्रेयर करता मागी ते रोजरी दिसता ते आणि तो जेजूच्या मास करता हा जेजूच्या रगत पियाता जेजू माझे भितर पियाता आणि हा ताचे भितर चियाता. मचे मन जेजू सारखे झाला हे आम्ही रोजरी बेटाचे सद्द मुताली. मागी थोड्या दिसांनी ते कॅन यू हियर मी? येस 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 येस. मागीर थोड्या दिसांनी ते कॉफ कंप्लीटली गेली मागीर परतून येली ना. आमेन. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. आमेन. ओलिशिया म्हाका एक सांग हो प्रेयर तुवें केलोय वा तुझ्या ग्रॅनीन केलो? हांवें फर्स्ट प्रेयर केलें. I first prayer केले. पहिला prayer केले टीचर मागीर आणि मागणी दिल्या ती आम सद म्हणताली. तुम्ही सद म्हणताय ग्रॅनी म्हणता. ब्रदर ओलेसिया इज अ वॉरियर. शी इज इन टू द हिलिंग मिनिस्ट्री एव्हरी सॅटरडे. Praise God, praise God. Where she's in the youth group? No, global healing. Global JCLM. Healing. Yes. Praise God, praise God. Praise God. Very nice. And yaha baba? Young warrior. Yes. खूप चलतले बाबा जो हा हंगा. आहा ब्रदर. हॅलो ब्रदर. बाबा तू हाय दिसताय फक्त युके असताना आता गोय हाय नी तू? होय ब्रदर. ते ब्रदर ते बाय बाय बसलेले ते कोणाक येवपा दिना. ते सेपरेट तेगे रुमा बसून ते आयकपा सुद्दा आनी ते उलोवपाक तेका जाय न्ही. आनी हांवें मुगे फोन आहा तो मामीको दिला आयकपा. सो मामी ती पोत पोत उलयता म्हाका ते उलोवपा नाका डिस्टर्ब करूं नाका. ते हांवें सांगले तूं मातशें कान दिन मातशें आयक आनी बायल तेका लागून. Okay. Wow. Praise God. So Olesya is your niece? Olesya tuji niece thi tuji? Daughter. Oh, Olesya is his daughter. Oh, praise God. Praise God. So like warrior father, warrior daughter, huh? Amen. Brother. So warriors are aage utar janna jesele mind renew zale soglyan geli and aage utra parmane atta sogle enkotay magni ani sogle ja utra parmane kotay. Praise God. Praise God.
Beautiful. Okay, ani kon ha testimony? Hello. Kon ha ani testimony Goa ki Dupak? All right. So let's start, brother. Yeah. Recap. Recap, yes, recap. Go, Baba Alicia. When you're ready. Gela tia budvara amka brother Vincentan. Ami devachi kushi kashe toren koruk zai ya vishyache bori shikuvon dili. San Paulo आपल्या शेतींत रोमकारांक बरोवन 12 वर एक होळींत अशें सांगता देवाक मानता तसली एक ऐकू येना बाय तुमचेच ताका समोर कोण करा तर आमच्यान जिवी बोली कशी करूंक जाता व आमची कूड एक जिवी बोली कशी ताका समोर कोण करा जेवण 15 वर तिसरे बोलेंत आमकां जेजू म्हणटा की ताचे उतर आयकून आमी नितळ जाल्या तर जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता आनी ताची समजणी घेता तेन्ना आमच्या मनाची नसोनी जाता आतां आमी आमचे जिवीत देवाचे हातांत दिता आनी आमी आमची आख्खी कूड देवाक जिवी बोली कशी समर्पण करता आनी ह्या वेळार आमच्या मनाची नसोनी जावंक पावता. ब्रादर विन्सेंट आमकां सांगता की आमकां खूब काम आसूं पासून आमी देवाचें उतर आयकूंक आयतीं जाल्यात. आमी सकाळची उठ्ठा ब्रेकफास्टाची आनी सगळी तयारी करूंक वावरता आमच्या फॅमिली पासत कित्याक आमकां आमच्या घरच्याचो मोग आसा म्हूण सगळें करता. एक आवय आपल्या भुरग्याची गोलकाराची आपल्या फॅमिलीची कुयदाद करपाक बरी जाणा. आवयचो देवान असो डिजायन केला. आतां आमची कूड एक जिवी बोली करप म्हणल्यार कितें आमकां आमी देवाक सांगता जेजू म्हजें चिंतप म्हजें न्हय पूण तुजें आयज जावन म्हाका जाय तें न्हय पूण तुका इंटरनेट चालू ना मला जाय तें करपाक आनी ज्या दिसाक हांव तारायता म्हजे हुकूम न्हय पूण देवाक जाय तें करूं त्या वेळार हांव म्हजी कूड जेजूक संपूर्ण करता. आमी आमचे मागणे देवाक उबारता आनी म्हणटा सायबा पूण खरें आमी आमच्या देवाक सायब म्हूण ओळखता काय देव आमचो सायब जाल्यार आमकां ताका हुकूम दिवप सारकें न्हय. आमी जेन्ना गरजो देवा मुखार दवरता आनी हुकूम घालता आमकां ही संवय जावन गेल्या. जेजूक आमी फकत तोंडान सायब म्हूण उच्चात
जाता पूण काळजाता मान दिना पूण आमी सायब जावन हुकूम घालता पूण ज्या दिसा आमी जेसू लागीं येवन म्हज्यो गरज्यो फाटी दवरून म्हणटा जेजू आयज हांव आयलां फकत तुज्या जिबे उतरा प्रमाणे हांव म्हजें जिवीत जेवंक सोडटा तूं म्हजो सायब दोनी आनी हांव म्हजे जिवीत एक बोली करता ब्रदर विन्सन आमकां सांगता की जेन्ना आमी तोखता तेन्ना आमी विसो जाय सो दिसता आनी कोणय आमचे लागीं आदार मागूंक आयल्यार आमी बेस हारता आमच्या घराच्या गोरज्यांक गोडोन गोडे आमी पावता पूण दुसऱ्याक आमी आदार दिवंक नाकारता पूण जेन्ना आमी फ्री आसता कांयच काम ना तेन्ना आमी आदार दिवंक तयार आसता हो मनशाचो सभाव जेजू आमकां आपल्या समर्पण कर म्हूण सांगता आमचे कुरीस आमी समजलीचे वांगडी वो दुसरो मनीस म्हूण जेजू म्हणटा तुमचे जिवीत एक जिवे बलिदान कशें समर्पण करात देवाचे उतर आयकून बरें दिसता पूण जेन्ना तें उतर म्हाका सांगता वच आनी शेजाऱ्याच शेजाऱ्याक उकसणे दिवपाक तेन्ना तें आवड लागता जेन्ना आमी आमचे कशे आड वस्तून देवाक मानता तें आमी करता तेन्ना आमची कूड एक जिवी बोली कशी देवाक संपोवन करता आनी त्या देवाक खरेंच मानता बरी फळां दिवपाक आनी आमची कूड एक जिवी बोली करूंक आमकां देवाचे देवाच्या उत्तर आदार दिता रोमकाराची चीट 12 दुसरी वळ आमकां सांगता की ह्या आतांच्या संसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नसणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चाल ओय सारकी नवी जावली अशें देवाची खुशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सोंपून तें तुमी ओळखूंक पावतल्यात जेन्ना मनशाक देवाच्या उतराची ओळख आसना तेन्ना ताचे चिंतप संवसाराच्या नेमा प्रमाणे आसता आमकां देवा रोचरात फळां दिवपाक ब्रदर विन्सेंटान आपल्या उदारान दिवन सांगलें की तो बीन देवाचे उतर आयकतालो पूण पवित्र पुस्तकाची क्लास काबार जाताली आनी तो विसरतालो तो जेजूचो पाठलादार म्हूण आनी ताचे उलोवप संवसाराच्या नेमा प्रमाणे आसले एक दीस तो देवाच्या उतराचेर नियाळ करता तेन्ना पवित्र आत्मो ताका सुचयता तो कितें करता तें सारकें न्हय आमी मागणे वो बायबल स्टडी अटेंड केलें म्हूण आमी क्रिस्तांव न्हय पूण जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता मानून घेता मनाची नसोनी करता आनी उतरां आनी कोण्यांनी हें देवाचें उतर हांव पाळटा
तुम्हाला शुभ वर्तम मा 15 ऑगस्ट वर 16 वर आमका असे सांगता की तुम्ही माका विचून काढूक ना, पण हावे की तुमका विचून काढल्यात आणि ह्या पासत तुमका नेमल्यात की तुम्ही वेचे आणि फळां दिवचे तोखता तसली फळां. म्हणटोच आमकां फळां दिवंक जाय जाल्यार आमी दोन वस्तू करूंक गरजेच्यो. आमची कूड एक जिवी बोली कशी देवाक समर्पण करूंक जाय, देवाचे उतर पयलें दवरूंक जाय आनी देवाचे उतर घेवन मनाची नसोनी करूंक जाय. देवाक आमची सेवा नाका, वार नाका, पूण देवाक जाय आमचे काळीज. जेन्ना हांव जेजूक सांगता म्हजी कशी न्हय पूण तुजी कशी, हांव पाळटले म्हजे जिवीत एक जिवी बोली कशी समोर पिता. मनाची नसोनी करता आतां म्हजी उतरां आनी कर्ण्यो देवाच्या उतरां प्रमाणे जातात. आतां पवित्र आत्म म्हाका देवाची कशी करूंक दिशा दिसता दिता. तेन्ना हांव तोखता तसली फळां दिता आनी ज्या कारणा लागून देवान म्हाका टोचला ते कारण हांव संपूर्ण करता. जेजू कारका हालेलुया. आमेन आमेन एन आमेन. आमेन आमेन. हालेलुया हालेलुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. थैंक यू जीसस. अलिसिया तुवें खूब बोर केलो, तुज्या मम्मीन केलो, तुज्या डॅडीन केलो, तुज्या आख्खे फॅमिलीन केलो. हे रिकॅप करपाक बरें जेजू कारगान. तुका देव बरें करूं, तुका आनी तुज्या फॅमिलीक देव बरें करूं. एवरीथींग इन डिटेल, रियली इन डिटेल. चड करून बरें लागलें कितें की जे ते म्हणून देवाक आमकां आमची आमची सेवा नाका, देवाक आमचें काम नाका, देवाक आमचो वावर नाका. देवाक कितें जाय आमचे, देवाक कितें जाय, देवाक जाय आमचे काळीज. जेन्ना देवाक आमी आमचे काळीज आमी आमी आमच्या मनाची नरसणी करता आनी आमी एक आमची आमची कूड एक जिवी बळी कही देवाक समोर करता आनी आमच्या मनाची नरसणी करता, तेन्ना आमी कितें करता, आमचे काळीज आमी देवाक भेटयता. जेन्ना आमचे काळीज आमी देवाक भेटयता तेन्ना देवाक आमी म्हणटा, सायबा म्हजे जिवीत न्हय तुजें जिवीत, तुका कितें जाय म्हाका कर केल्लें तूं म्हाका सांग. तूं खरेंच म्हजो सायब, म्हजो दोनी, म्हजो सोरवणदार, म्हजो पेकोणार, सगळें तूं म्हजो. देखून ह्या वेळार हांव म्हजें जिवीत तुज्या पासत तुज्या फुडें समर्पिता आनी आतां तुका जाय तशें म्हज्या जिवितान करूंक जाता. तेन्ना भाव मेळिल्लो जेन्ना आमचे काळीज आमी जेजूक समर्पिता तेन्ना जे आमी कोत्ता जे आमची आमचो वावर कोत्ता आमची सेवा कोत्ता आमचो मोग दुसऱ्यांक दाखयता तो आमी कोण कोत्ता त्या मोगा वरवीं. आतां जेजू आमचें जिवीत सोदयता. काय बरें भाशेन पोलिशान ते आमकां सांगून दिले आयज तर रिकॅप करताना खरेंच बरे भाशेन सांगले. थँक्यू जीजस. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. So, shall we continue? Yes, brother. Praise God. Praise God. So, bhai bhani no, ami kalcha budhvara, ami shiklam, ramkaram, रामकारांक 12 वा 20 वर वोड 1 आनी 2 आनी हांव फुडें वेचार न्ही पोत्तून ह्यो दोन वडी वाचूंक सोदता. कोण तरी वाचूंक पावता म्हाका रामकारांक. येस येस. म्हणटोच भावां भयणीनो
देवाचे वोड कोणवालयचो उगडास करून तुमचे लागी हांव मागता ते हे पवित्र आणि देवाक मानता तोसली एक जीवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात तुमची खोरी भक्ती म्हणल्यार हीच जावची ह्या आतांच्या संसाराच्या नेमा प्रमाणे तुम्ही चलू नाकात पण जसे देवान तुमच्या मनाची नवसणी केल्या तसेच तुमच्या जिविताची चालूय सारखी नवी जाऊ दी अशे देवाची खुशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आणि कितें सोपून ते तुम्ही ओळखूंक पावतल्यात जेसू कारगां तर भाव पडी न्हू आम्ही शिकल्या की आम्ही दोन वस्तू करूंक जाय एक आम्ही आमची कूड एक जीवी बोळी कोई देवाक समर्पूंक जाय आणि त्याच्या उपरांत आम्ही आमच्या मनाची नरसणी करूंक जाय हे दोनी वस्त केल्या उपरांत तेन्नाच आमच्या ही बरी फळां दिवंक जाता भाव भयणी न्हू देवान आमकां कित्याक रोचल्यान ह्या संवसारांत आमकां रोचल्यान ताच्या मोगा पासत देवाक नाका आमची सेवा देवाक आमचें काम नाका खूब पाटी जेन्ना हांव देवाचे म्हणून सल्मन आसलो हांव खूब सेवा करतालो इगोर्जेन युक्रिस्टीक मिनिस्टर लेक्टर म्हणून आनी हांव सजमतालो म्हजी सजमणी आसली कितें की हांव खूब वावर कोत्ता म्हणून देखून देव म्हाका बेसावनी भोत्ता आनी हांव कितलें काम कोत्तालो हांव सजमना जितलें हांव चड काम कोत्ता तितलो देव म्हाका बेसावनी भोत्ता वय बेसावनी भोत्तालो पूण म्हजी सजमणी की हांव कोत्ता म्हणून देव म्हाका बेसावनी भोत्ता म्हणून हांव सजमतालो पूण एक दीस म्हाका कितें कळ्ळें भाव भयणी न्हू देव आमकां बेसावनी भरिना देव आमकां सगळें बरें तें आमच्या कामा वयर दिना जेन्ना आमी सजमता की देवान खरेंच आमकां सगळें बरें खुर्सार जोडलां केन्ना जोडलां जेन्ना जेजू खुर्सार आमचे पासत मेलो ताणें आपलो जीव आमचे पासत दिलो भाव भयणी न्हू आयकात बरे भाशेन आमी आमच्या पातकांक लागून आमी खुर्सार आमकां खुर्साचे मरण फावो आसले पूण देवान कितें केलें तो मनीस जालो ह्या संवसारान येयलो आमच्या आमी मरच्या सोदेक तो आमचे मरण मेलो आनी आतां जेन्ना आमी जेजून केलां जेजून सगळें संपादलां खुर्सार ताजेर आमी बावड दवरता तेन्ना भाव भयणी न्हू आमी खरेंच जें जेजून घडलां तें आमी घडून पावता भाव भयणी न्हू हांव तुमकां कित्याक हांव हें सांगता कित्याक आयज फुडें आमी वसया आनी पळोवया कित्याक कितले फावटी आमकां जें आमी आमकां बरें आहा आमच्या जिवितांत तें आमकां कित्याक फावो जायना कित्याक आमी इतलें आमी कोत्ता पूण केन्ना आमकां सजमणी बरी ना म्हणटच हिब्रूज चवथो आविस्वर वोड इकरा ही वोड वाचूया आमी हाचेर आमी नियाल करुया सिस्टर मारिया तोशें तोर त्या विसो समाधानांत भितर सरूंक नेट्टान फुडें वचूया ना जाल्यार अशें तांचे भाशेन अविस्वासी जावन तांकां विसो समाधान चुकलो तशें आमच्या मदल्या कोणाकूच तो विसो समाधान चुको ना जावं तर कितें म्हणटा तर कितें म्हणटा हो जो बरोवणार आहा हिब्रूचो तो कितें म्हणटा तशें तर त्या विसो समाधान भितर सरून नेटान फुडें वचूया हाचो उर कितें भाव भयणी न्हू हांव तुमकां इंग्लिशीन सांगता वी नीड टू एंटर इन टू दॅट रेस्ट आमी जें जेजून केलां आमी आमकां जें जेजून घडलां जें आमकां सगळें संपालां खुर्सार ताजो फायदो मेळोंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमचें मन
आमचे मन जे आसा आम माइंड ये शांति नासूं जाए आमचे मन शांति ना जाल्यार आमकां जे जेजून बोडला ते आमकां केन्नाच फावो जावचे ना. आनी तो कितें म्हणटा, इज्रायलची पोरसा जी इजिप्ता गांवांत सुटलेली, मोजेसान त्या लोकांक इजिप्ताच्या देशांतल्यान भायर काडलेली देवाच्या आदारान, आनी ती आतां खंय वचपाची आसली, दे वर सपोज टू गो टू प्रॉमिस लँड, तांकां देवान ती जागा घडोवन हाडलेली. पूण कितें घडलें, जेन्ना तो लोक त्या इजिप्ताच्या गांवांत त्या जाग्यार वेतालो ज्या जाग्यार देवान तांकां सगळें बरें दवरलेलें, ती कितें घडूंक लागली, ती देवाचे शिणोंक लागली, ती मोयजाचे शिणोंक लागली. ते म्हणटा की ह्या जाग्यार आमकां कित्याक हाडल्यान तुवें, हांगा उदक ना, हांगा चिकन ना, हांगा मटन ना, कांयच बरें जेवण ना, हें कितें मोयतांक पडटा, मानां कितें पडटा, हांगा उदक पासून ना. आनी आमकां ह्या जाग्यार कित्याक मोरपाक हाडलें तुवें आमकां, देवान तांकां इजिप्ताच्या गांवान त्या जाग्यार मोरपाक हाडलेली ना, देवान तांकां त्या इजिप्ताच्या गांवान तां सोडून तांकां सुटका दिली. तिचोर फेरोवान तिचो ती गुलाम आसली, 430 वर्सां इज्रायलीची पोरजेचो लोक गुलाम आसली. आनी देवान मोजेसाक धाडलो आनी मोजेसान त्या आख्या इज्रायलीची पोरजे इजिप्ताच्या गांवांतली भायर काडून तांकां त्या प्रोमिस लँडा म्हणजे त्या बऱ्या गांवान ज्या लोकांनी सगळे तयार केल्ले तांकां फकत सांगले त्या जाग्यार वसात, आनी ते सगळें जे तयार केलां ते तुमी फावो करात, तुमकां ते बरोवन हाडलां. पूण कितें जालें, आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, थंयसर भितर सरच्या पयली मोजेसान एकल्या 12 ट्रायब आसले, ट्रायब ऑफ जुदा, ट्रायब ऑफ जोसेफ, ट्रायब ऑफ लेवी, ट्रायब ऑफ सगळे 12 जे ट्रायब जाल्ले इज्रायल परजेचे, त्या ट्रायबांतले एक एकल्या मनशाक 12 स्पायज म्हणटात ते, तांकां जे म्हणटात पयले वेतात पळयतात कितें जालां तें, तांकां धाडटा. आनी थंयचो धाडल्या उपरांत तांकां सांगतात म्हाका थंयसर वसात त्या गांव पळयात की कहो आहा तो गांव, आनी पोत्तू दियात आनी सांगात. आनी कितें घडलें, फकत 2 मनीस गेले, हांचे नांव कॅलेब आनी जोशुआ. बाकीचे 10 जे गेल्ले ते फकत पळोवंक लागले की व्हडले मनीसात म्हणूंक लागले, वय जागो जो आसा एकदम बरो जागो आसा, पूण जे लोक आसा तिचो ते व्हडले जाण व्हडले मनीस ते आमकां खांग पावतले. पूण जोशुआन आनी कॅलेबान मोजेसाक येवन सांगले, हो जागो आमच्यान घेवंक जाता, हो जागो एकदम बरो, आनी आमी व्हडली पोरस आहा, आमच्यान झूज करूंक जाता आनी आमच्यान ती जागो घेवंक जाता. पूण कितें व्हडलें भाव भयणीनो, जेन्ना जोशुआन आनी कॅलेबान लोकांक सांगले कोणेच ताचे आयकोंक ना. जे 10 लोकांनी सांगले की ते लोक एकदम हे एकदम व्हडले आहात, वायट मनीस आहात, हे करतले तोहे करतले, त्या लोकांनी त्या 10 लोकांचे आयकले. आनी ते 10 लोकांचे आयकल्या उपरांत ते मोजेसाचेर आड गेले, ते देवाचेर आड गेले, म्हणले कित्याक आमकां ह्या जाग्यार हाडला, आमकां मोरपाक ह्या जाग्यार आमकां हे करपाक. आनी कितें घडलें भाव भयणीनो, 10-12 दिसांची जो रस्तो आसलो इजिप्ताच्या गांवांतल्यान त्या जाग्यार वचपाक, आनी आतां तो लोक गुणगुणूंक लागलो, देवाचेर आड गेलो, मोजेसाचेर आड गेलो. आनी आतां 40 वर्सां जो लोक इजिप्ताच्या गांवांतल्यान भायर सरलो तो त्या जाग्यार भोवन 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 आतां ती सगळो लोक थंयसर मेलो, त्या जाग्यार केन्नाच पावंक ना. आनी फकत जोशुआ आनी कॅलेब आनी जो लोक त्या जाग्यार जल्मलो, म्हणजे 9 लोक जो जल्मलो तोच लोक त्या जाग्यार पावलो. आयकात भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या संवसारांत आसा, हांव नको आमी थोडी जाणां आमी 30 वर्सांची आहात, 15 वर्सांची आहात, 40 वर्सांची आहात, 60 वर्सांची आहात, 80 वर्सांची आहात, कितले वर्स जावं आमचे. देवान आमकां ह्या संवसारांत कित्याक धाडल्या, एकाच कारण आसा, आनी कित्याक तो आमचो मोग करता म्हणून. ताणे आमकां आपल्या पुता सारकी आपल्या देवा सारकी आमकां सगळ्यांक रोचल्या, आनी रोचल्या कित्याक तो आमचो मोग करता म्हणून. ताका जाय आमचे काळीज, ताका जाय आमचो आमच्या आख्खें जिवीत,
And jenna ami amche jeev akke jeevitan amche amche khalis taka dita hu tenna bhav banino to amka apli janvai dita taso pavitra atma amka dita and tya pavitra atmya udeshi amchan e toktat tosli padan diu jata kun kite ghatta bhav banino e toktat torsi padan diu pa amka amka jay amcha monan shanti aikat bore bashen potun ya या ओर आम पत्त वसया पत्तनी ओर पोया कि भाषेन ओ विश्वासी जांग तांका विसोय समाधान चुकलो कोण चुकलो इज्रायली परजेक इज्रायली परजेन जेन्ना देवान तांका सांगलेले की वो जागो तांका तयार केला ताणें सांगले तांका की वो तुमका हे सगळे इजिप्तच्या गावांतल्यान काढल्यान मोसेसाक तुमचो लीडर केला हांव तुमका ह्या जाग्यार वत्ता आनी फकत कित्याक वत्ता मरपाक तुमका त्रासान घालपाक तुमी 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 गुलाम आसले पूण ह्या जाग्यार हांवें दुसऱ्या लोकांक सगळी तयारी कर म्हणल्या आनी हांवें फकत तुमका सगळें जे तयार केलां तुमी म्हजो लोक म्हणून तुमी खरेंच म्हजे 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 म्हजो जो संबंद आसा तुमचे बरोबर ताका लागून हांवें सगळें तुमकां तयार केलां तुमी फकत भितर वसात कितें झूज करूंक जाय तें करात कित्याक हांव तुमच्या सांगात आहा फकत त्या जाग्यार वसात आनी तो जागो लँड ऑफ केनन म्हणटात ताका तो जागो तुमी करात तुमचो तुमचोच करात पूण कितें घडलें भाव भयणो त्या लोकांनी देवाचेर भावार धरूंक ना जे मोजसान सांगले ताचेर भावार धरूंक ना मोजसा वरवीं लोक देवान मोजसा सांगले ताका दाखय जागो आनी आतां तूं वसात आनी तो जागो तुमचो करात हांव तुमचे बरोबर आसा पूण कितें घडलें त्या लोकांनी जे आपल्या दोळ्यांनी पळयले जे आपल्या कानांनी आयकले कित्याक जेन्ना ते बारा जाण गेले फकत दोग जाण येयले आनी ते म्हणूंक लागले आमच्यान तो जागो घेवंक जाता कॅलेब आनी जोशुआ पूण बाकी 10 लोकांनी कितें केले दोळ्यांनी जे पळयले कानांनी जे आयकले ते लोक ते जायंट आहले तेच आपल्या दोळ्यांनी पळोवन तांचे भितर भिरांती येयली जी जी भिरांत येयली ही भिरांत घेवन ते दुसऱ्या लोकां कडेन येयले परतून सांगपाक ते म्हणून आमच्यान वचोंक जायना आनी सगळ्या लोकांनी जो लोक आसलो इज्रायली पणजेचो त्या 10 लोकांच्यो खबरो आयकोन ती आतां त्या जाग्यार पावना ती त्या ती म्हणजे त्या ओराण्यान ती मेली सगळी सगळो लोक मेलो फकत जोशुआ आनी कॅलेब जो लोक जल्मलो तो फकत त्या जाग्यार पावलो आनी कितल्या वर्सांनी 40 वर्सां जावन आनी आयज ह्या शेवटो मना आय मीन ह्या वाचत जे आमी वाचलां हिब्रूज चॅप्टर 4:11 तो म्हणटा गरज आमकां आमच्या आमच्या मन आमचे मन शांतीन रावपाक पोत्तून वस्या आमी चुकलो तो कितें म्हणटा ओ विश्वासी जांग तांकां विसोय समाधान चुकलो तशें आमच्या मदल्या कोणूकूच तो विसो समाधान चुकोना जावं कित्याक तो म्हणटा आमी केन्नाच गरज आमकां यु नो भाव भयणो आयकात आमी जेन्ना दुबावतांव आमी देवाच्या उतराचेर दुबावतांव आमी सदमतांव की जे आमच्या दोळ्यांनी दिसता आमच्या कानांनी आयकता आमकां हे आमच्या आमच्या कुडीन कितें दिसता जेन्ना ते आमी ताजे आमी आमी चोत्राय दोत्ता आतां आमी देवाच्या उतराचेर चोत्राय दोरिना आयकात आतां आमी बुधवाराच्या बुधवारा देवाचे उतर आयकोंक येता वय बरें कोत्ता आमी आमची गोवायकी दिता आमी कितें शिकता ह्या वेळार ताज्या उपरांत आमी आयतार दीस मिसाक वेता आमी मीस आयकता शर्माव आयकता थोडी थोडी आमी जाणा सद्दां मिसाक वेता देवाचे उतर आयकता आमी उतर शिकता पूण आमी आमचो बायबल बॉन केल्या उपरांत ही जी बायबल क्लास बॉन जाली काबार जाली काबार जाल्या उपरांत तेन्ना आमी कितें करता तेन्ना आमी कितें करता भाव भयणीनो खरेंच हे उतर आमच्या काळजान आसा खरेंच ह्या उतरा वरवीं आमी चलता ह्या आमची मनाची नडसणी करता आमी खरेंच सजमता की आमचे आमची कूड एक बळी कशी आमी देवाक समर्पिता हो आमी फकत सुमानाच्या सुमानात देवाचे उतर आयकता पूण फुडल्या सुमानात जेन्ना आमी आयकता ह्या सुमानांतान त्या दुसऱ्या सुमाना पासून खरेंच आमी आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर दोत्ता गाय
और आमी न्यूजपेपर वाचना आतां आमच्या आमच्या गोंया हांगा कितले न्यूजपेपर आहा टाइम्स ऑफ इंडिया भायलो येता ताजे उपरांत एक नवीन टाइम्स म्हणून येता ताजे उपरांत ओ हेराल्ड म्हणून येता आमी कितलो कितलो न्यूज आयकता ताजे उपरांत वॉट्सएप मेसेज येता ताजे उपरांत फेसबूक येता ताजे उपरांत लोक इंस्टाग्राम आनी कितले कितले ईमेल बी सगळ्यो वस्तू धाडटा कितलो कितले इन्फॉर्मेशन आमकां धाडटा आनी चड करून जे आमकां तो इन्फॉर्मेशन येता वो जे आमकां खबर येता ती सदांच देवाच्या उतराचेर आड आसली खबर आमकां येता न्यूजपेपराचेर तुमी उकते करात ह्या वेळार आतां आमी आमच्या गोंया हांगा इलेक्शन जावपाचें आहा सगळो लोक बोवाळ करता अरे हें जालें तोहें जालें अहें जालें सगळो लोक त्योच खबरो करता भाव भयणीनो आमी ह्यो खबरो करून आमच्यान कितें करूंक जाता आमच्यान कसले कसलो बदलाव करूंक जाता आमच्यान आमच्या गोंयाक कितें बरें जावंक जाय जाल्यार कितें घडटा तें एकदम वायट घडटा तें बरें आमी सगळीं जाणो पूण आमच्यान ह्यो खबरो करून आमच्यान कितें बरें करूंक जाता कांयच करूंक जायना आमी मागणें करून कितें बरोवंक जाता तेंय करूंक जायना कित्याक मागणें केल्यार कांयच करूंक जायना आमी स्वामी चित्ता मागणें केल्यार गोंय सगळें जातलें भाव भयणीनो आयकात आमी खरेंच कितें डिफरंस करूंक जाय जाल्यार कितें बदलाव करूंक जाय जाल्यार बदलाव कमेस खिजोरतान जावंक जाय बदलाव आमचे कडे पडलो जावंक जाय आमच्या मनाची नोडसोण निघूंक जाय बदलाव हांगा भितर आमच्या मनान जावंक जाय जेन्ना कितें भायर जाता कितें जावं दुस्पट गोबर कितें कोण कितें म्हणू आमचो गव्हर्मेंट कितें करूं आमचे आमचे लिडर कितें करूं खिचोरे कितें हुंय वचप कितें जावं पयले गोश्ट आमी कितें करूंक जाय तें देवाचें उतर घेवंक जाय आमची कूड एक जिवी बोली कशी आमी करूंक जाय आमचें उतर देवाचे उतरा वरवीं आमच्या मनाची नोडसोडणी करूंक जाय जेन्ना भाव भयणीनो आमच्या मनाची नोडसोडणी जाता आमी आमची खरेंच आमची कूड एक खरी एक जिवी बोली कशी आमी करता देवाक समर्पिता तेन्ना कितें घडटा भाव भयणीनो जेन्ना हे दोन वस्तू आमी करता तेन्ना आमच्या मनान शांती येता Our mind is at rest. आमी चड करून कितें चिंता म्हाका कितें करूंक जाय म्हाका इगोर्जन वचूंक जाय म्हाका सगळें क्लीन करूंक जाय म्हाका कितें मिनिस्ट्री काम करूंक जाय म्हाका देवाचे उदक बरोबर करूंक जाय हांगा सांग जाय ती वचूंक जाय वय तें आमी करूंक जाय पूण पयलो जो बदलाव जावंक जाय तो बदलाव म्हजे भितर जावंक जाय म्हजे भितर जावन तें म्हणजे फकत ह्या बायबल क्लासीक येयलो आनी देवाचें उतर आयकलें आनी हांव रितीराक गेलो हांव मिसाक गेलो हे सगळे देवस्पण केले पूण जेन्ना म्हजो बायबल बंद जालो जेन्ना मीस काबार जाले हांव आतां संवसारान आसा तेन्ना हांव खरेंच हे उतर म्हज्या काळजान धरून हे म्हज्या मनान धरून हे हांव उतर जियेता गाय ओर हांव आतां खबरो जो लोक करता भायलो भायलो जो जेजू ओकोना तांचे बरोबर हांव खबरो करता आनी आतां जे उतर हांव शिकलां ज्या उतर उतर नोडसोडणी म्हज्या मनान जावंक जाय ती उतरां खरेंच हांव म्हज्या मनान हाडटा वो हांव संवसाराचो मनीस जाता भाव भयणो जेन्ना आमी जेजूचे पाटलावदार जेन्ना आमी खरेंच जेजूक आमच्या आमचो सोमया दोनी मानला खरेंच देवाचें उतर आमच्या भितर आमच्या काळजान रिगून आसा आमी खरेंच भावार्थी आनी भावार्थी केन्ना जेन्ना आमी तें उतर फकत आयकना तें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाळटा आतां जेन्ना आमी तें उतर आमच्या आमच्या मना आमच्या मनाची नोडसणी करता तें उतर पाळटा आमचें चिंतप संवसाराच्या लोकां भाशेन जावचें ना संवसाराचो लोक जो चिंता संवसाराचो लोक जो जेजू वकना ताका उतराची सजमणी ना थोडो लोक क्रिस्तांव म्हणटा पूण ताका देवाचें उतर कसलीच जाणवाय ना देवाच्या उतराची देवाचें उतर म्हणजे कितें ती म्हणटात हांव मिसाक वेता हांव मागणें करता हांव तेंच करता हे देवाचें उतर फकत ते सगळे प्रोटेस्टंट जे आहात न्ही जे ते आमचे आमचे कॅथलीक ना ते लोक जे बायबल घेवन भोंवतात ते त्या लोकांचे आमकां कांय सांगिना आमचे पाद्री आमकां सगळें सांगता आमकां उतर दिता आमकां शर्मा सांगता पुरो जी सजमत आमकां मीस जालें आमचें मागणें जालें पुरो पूण भाव भयणीनो हे देवाच्या उतराची सजमणी आमकां मेळोंक ना जाल्या आनी खरेंच आमचें मन बदलूंक ना जाल्यार आनी खरेंच हें मन बदलून आमची आमचो स्वभाव आमची उतरां आमच्यो कोण्यो खरेंच भावार्थी भाशेन जायना जाल्यार आमी जेन्ना हो क्लास जातकूच आमी जेन्ना लोकां बरोबर आसतले जो लोकांक देवाचें उतर नको आमी तांचे भितर एक जातले
आणि जेव्हा आम्ही म्हणतो आम्ही भावार्थी आणि तो लोक भावार्थी न्हय कोणा भाषेन आम्ही जियेतले आणि आता आमकां फळां दिवंक जाय जाल्यार तोखतात तसली फळां दिवंक जाय आमकां जेजू क्रिस्त दुसऱ्यांक दिवंक जाय जाल्यार आम्ही कोय दितले हांव जेन्ना भावा भयणीनो हे उतर जे आमच्या खालसान आसा जे आमच्या मनान आसा आमी खरेंच एक आमची आमची कूड एक जिनी बोली कोई केली आणि आता आमच्या मनाची नोसोळणी केली तेन्ना आमी खरेंच एक जैतिवंत जिवीत जियेताले हांव खरेंच एक जैतिवंत जिवीत म्हणजे आमकां आमकां केन्नाच दुयेंस आसचें ना पिडा आसची ना आमी खरेंच एक बरे भाशेन चलतले हांव आमकां कसलेंच कितलेंच फास्ट जावचें ना आमच्या जिवितान आमी आतां एक बरें जिवीत क्रिस्ती जैतिवंत जिवीत जियेतले हांव आतां जेन्ना लोक आमकां पळयता जो लोक म्हणटा आपूण क्रिस्तांव हांव कोण जो लोक क्रिस्तांव न्हय कोण देवाचे उतर ना ती आमकां पळयतात ती पळयता अरे बाबा ही खरेंच एकदम बरे भाशेन जियेतात खरेंच तांचे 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 खरेंच बरेपण जालां तांच्या जिवितांत आतां ती आमकां पळोवन आमचो शर्मा आयकून न्हय पूण आमकां पळोवन आमचें जिवीत कहें आमी सारतां तें आमकां पळोवन ती आतां जेजू कडेन येतात ती आतां देवाचें उतर आयकूंक येतात तांकां आतां देवाच्या उतराची आस म्हणजे देवाचे उतराची कितें म्हणटा ती एट्रॅक्शन जाता देवाच्या उतराचे हांव म्हणून आमी समजता की कोणाक बरो व्हडलो बरो शर्माव दिलो कोणाक बरे भाशेन देवाचे उतर सांगले आनी ताच्या उपरांत आमी आमचेच करपाक गेली तुका दिसता खरेंच हो बदलाव जातलो खरेंच जेजू क्रिस्त संवसारांत आख्या संवसारांत पावतलो केन्नाच पावचो ना देखून भाव भयणीनो गरज आमकां हे जे उतर आमी सदां आयकता बुधवाराच्या बुधवारा दीस आयकता हे उतर पयले आमकां जैत दिवंक जाय हे क्रिस्ती जिवीत हे जैतिवंत जिवीत आमी पयले जिवंक जाय ही शांती जी पवित्रत्वाची आहा ही जी खुशालकाय आहा जी पवित्रत्वाची आमी भोगूंक पावंक जाय तातूंत भाव भयणीनो आमी खंय दुसऱ्यांक सांगतले की खरेंच हो जेजू आमचो सोरोंदार म्हणून हो जेजू आमचो हो जैतिवंत जेजू म्हणून खरेंच आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेता म्हणून खंय आमी सांगतले हांव आमी फकत धर्म करतले हांव आमी मिसाक वतले आमी तिर्स करतले हांव मागणें करतले हांव नमेना करतले हांव पूण खरें हे क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमच्या मनाची नोसोडणी करून हे बरेपण देवाचे आमच्या जिवितान आमकां मेळना जाल्यार खंय आमी दुसऱ्यांक ही बरी खबर सांगतले हांव पूण जेन्ना आमी आमच्याच मनांतल्यान आमच्याच जिवितान हो बदलाव जाता आमच्या फॅमिलीन बदलाव जाता तेन्ना भाव भयणीनो आमच्यान उबें रावंक जाता आनी दुसऱ्यांक सांगूंक जाता बाबा पळय हे जे उतर आसा जावन आसा जे उतर हे उतर फकत बिश्टे शर्माव न्हय हे उतर फकत बिश्टी उतरां न्हय हे उतर जावन आसा जे देवाचे जे उतर हे हांवें खरेंच पाळलां हे हांवें पळयलां म्हज्या जिवितान कितें घडलां तें देखून हांव आतां तुमकां सांगता बाबा म्हणून आमी समजा आमच्या बड्डेया दीस कोण आमच्या घरा येयलो आनी कोणें आमी आमच्या बायलेन आमच्या घरा आमची बरी केक केली आनी कोणाक आमी केक दिली ती आनी लोक म्हणून लागलो अरे बाबा बरी केक केल्या खंय कोत्ताय ती केक आमी तांकां सांगता बाबा त्या केकीन हें करूंक जाय तो हें करूंक जाय तें करूंक जाय तितलो टेम्परेचर घालूंक जाय आनी सगळें आमी सांगता तेज्या उपरांत हें सांगल्या उपरांत ती घरा वेतात आनी तुवें सांगल्या भाशेन ती केक करतात आनी तांकां ही ती सेम केक जी तुज्या घरान खाल्ली ती केक ती घरा खावंक पावता तेच भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना आमी हे क्रिस्ती जिवीत आमीच जियेता आमी पळय आमच्यान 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 जेन्ना आमी संवसारा कडेन येता आमी इगोर्जेन येता आमच्या सगळ्यांक सांगता बाबा वय हांव खरेंच क्रिस्तांव आमी एके बरे भशेन मागणें करता पूण आमचो सोमून जेजूशी घोट ना जाल्या आनी आमचो सोमून जेजूशी घोट जालो म्हणजे कितें आमी खरेंच ताचे उतर फकत जेन्ना आमी बायबल क्लासीक येता इगोर्जेन वता रितिराक वता तेन्नाच न्हय आमचें मन आमचें देवाच्या उतराचेर सदांच आसता एवरी टायम 24 hours पवित्रात्मा आमचे भितर जो आसा आमचे कडेन उलयता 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 आनी आमकां सांगता अरे बाबा वस रायट घे दाये कडेन वच उजबे कडेन वच आतां मातसो राव आतां फुडें वसया तो आमकां सगळी दिशा दिता तो आमकां सांगता कितें करपाचें न्हय आनी भाव भयणीनो आतां पवित्रात्म्या उदेशी आमच्यान फुडें वसोंक जाता आमच्यान जें देवान आमकां रोचून काडलां कित्या कारणा लागून खरेंच जो समोन आमच्या बोट आसा देवाशी म्हणून आतां आमच्यान ही फळां दिवंक जाता आनी भाव भयणीनो हिब्रूज चॅप्टर 4:11 जो आमी पळयता आतां परतून पळोवया तो कितें म्हणटा तो म्हणटा
तशें तर त्या विश्व समाधान समाधानांत भितर सरूंक नेटान फुडें वचुया, ना जाल्यार अशें तांचे भाशेन अविश्वासी जावंक तांकां विसय समाधान चुकलो, तशें आमच्या मदल्यान कोणाकूच तो विसो समाधान चुकोना जावंक चुकोना जावंक. भाव भयणीनो, आमी जेन्ना ह्या संवसारान आसा, आमी जेन्ना ह्या आमी खरेंच म्हणटा क्रिस्तांव म्हणून, आमी खरेंच म्हणटा जेजूचे पाटलावदार म्हणून, भाव भयणीनो आमी कित्याक जेजूचे पाटलावदार, कित्याक आमचो बातीस जाला म्हणून, आमी बायबल स्टडी घेता म्हणून, आमी इगोर्जेक मिसाक वेता म्हणून, देखून आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार ना. आमी जेजूचे पाटलावदार फकत आमी बायबल स्टडीक आमी इगोर्जेक आमी बातीस जाले म्हणून आमी जेजूचे पाटलावदार न्हय. आमी जेजूचे पाटलावदार जेन्ना ताचें उतर आमच्या काळजांत आसा, आमी तें उतर दिसपट्ट्या जिवितांत पाळटा. आमी आमी चुकतले, वय कितले फावटी आमी चुकतले, हांव की आमी आमी म्हणटलें देवा हें तुजें उतर सांगताले पूण आमी चुकल्या. देव म्हणटा चुकलाय मरे, हांव तुका बक्षिता, फुडें वच, परतून तो टेस्ट घे, हांव तुजे भाशेन तुका फेल करपाक तयार ना, हांव तुका पास करतलो. पूण तूं जेन्ना जो टेस्ट तुका येता तो तूं पास जा, ताजे उपरांत हांव तुका प्रमोशन दिता, ताजे उपरांत तुका आनी एक टेस्ट येतलो. जितले टेस्ट तूं पास जाताय तितलो तुजें प्रमोशन जाताय आमच्या म्हज्या राजगोडकेन. आनी जेन्ना भाव भयणीनो आमी जितले फावट टेस्ट जावन आमी फुडें फुडें वेता, तेन्ना आमकां आमचो संबंद देवाशी गोड जाता. आमची चोत्राय जी देवाची चोत्राय आमचेर आसा दुसऱ्यांक जेजूच्या राजान हाडपाक, आतां आमकां आमी एके भाशेन इंग्लिशीन म्हणटा वी बिकम एम्बेसडर्स ऑफ क्रायस्ट, वी बिकम विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट. कित्याक देवाक जाय आख्खो संवसार आपल्या पुताक ओकोल्लो. देवाक नाका कोणूच शेणलोलो, देवाक कोणाक नाका कोणाक इफेनान वचपाक. पूण भाव भयणीनो जेजू ह्या वेळार घेवचो ना संवसारांत देवाचें उतर परगट करपाक. ताका जाय तूं आनी हांव तें उतर परगट करपाक. तो फकत शर्मा दिलो, फकत बरो शर्मा दिलो, कांय जावचें ना. भाव भयणीनो हांव तुका खरेंच सांगता म्हजी खबर. जेन्ना हांव ल्हान आसलो आमच्या गांवान हांगा दोन फेस्तां आसलीं, आनी त्या फेस्तां दिसा फेस्त जावच्या पयलीं तीन नोवेनां आसतालीं, साल्वो आसताल्यो, आनी भायलो पाद्री येतालो, सगळो लोक बरून येतालो, कित्याक तो पाद्री बरो फोर्सान नेटान सामको सामको शर्मा दितालो. पूण जेन्ना फेस्त येतालें आनी कोण येतालो, आनी ताजे उपरांत जें आयकल्लें बरो शर्मा जालो, बरें एंटरटेनमेंट जालें, बरें हांसप जालें, बरें नाचप जालें, सगलें जालें. ताजे उपरांत जें आयकल्लें एका कानान दुसऱ्या कानान गेलें, दुसऱ्या कानान गेलें दुसऱ्या कानान. पूण ते 10-12 दीस जे नोयना चलताले आमकां बरें दिसलें, बरें देवाचें उतर आयकलां. पूण खरेंच आमच्या मनाची नोडसोडणी जावंक ना. तेच भाशेन भाव भयणीनो आयज आमच्या देवाचें उतर आयकूंक जाता. सद्दां कोणाकूय जावं, आयज फाल्यां परवां फुडल्या बुधवारा दीस ताजे उपरांत म्हयन्याचे म्हयने आयकूंक जाता. पूण जेन्ना आमी जें उतर आयकता आमी निचो करता की जेजू आयज थान हांव म्हज्या कुडीची एक जिवी बॉडी कोय हांव तुका समोर दिता, आनी आयज थान जें हांव शिकलां त्या उतरा वरवीं म्हज्या मनाची नोसणी करता, आनी हें उतर हांव थाराव घेता आयज थान हें उतर पाळटलो म्हणून. फकत सकाळीं न्ही, फकत दनपारां न्हय, आख्ख्या 24 वरां हांव हें उतर पाळटलो. खरेंच हें उतराचेर हांव म्हजी चोत्राय दवरतलो. आनी जेन्ना ह्या उतराचेर हांव चोत्राय दवरतां तेन्ना भाव भयणीनो जेजूच्या नांवान आमी सदांच एक जैतिवंत जिवीत जियेतले. वय आळको आसतली, त्रास आसतले, लोक आमचेर आड येतलो, लोक आमचेर जोगणी करतलो, लोक आमचेर आड उलयतलो. कित्याक जेन्ना आमी आमचें चिंतप देवाच्या उतरा प्रमाणे करता तेन्ना भाव भयणीनो आमी ह्या संवसाराच्या लोकांचेर आड येता. कित्याक तांचें चिंतप देवाच्या उतराचेर सदांच आड आसता. आयकात, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता संवसाराचो लोक सदांच देवाच्या उतराच्या चिंतना प्रमाणे सदांच आड येता. आनी देखून जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आमी सदांच ह्या संवसाराच्या लोकांचेर आड येता. आमच्या केन्ना कितले फावटी आमी आमच्या फॅमिलीन कितें घडटा, आमच्या फॅमिलीन आमी आयकलां दोन म्हाका दिसता एक सुमान जालो जेजू कितें म्हणटा, तो म्हणटा हांव हांव शांती हाडपाक येवंक ना,
हाँ आयला जू झाड़पा एक फैमिली पांच जाना आसत जाल्या दोग जाना तिगांचेर आड येतली तीग जाना दोगांचेर आड येतली सासू पाय येतलो सासू माय आमीन सासू माय येतली सुनियेचेर दू येतली आपल्या आवयचेर पाय येतलो आपल्या पुताचेर भितर एक फॅमिलीन झूज जातले कित्याक ताका जाय की आमी झगडी केली झगडी कित्याक जातली कित्याक एके फॅमिलीन पांच जाणां वा चार जाणां आसात दोगां जाणां खरें देवाचे उतर पाळटात तांचे चिंतप देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता पूण एके फॅमिली न्हूच दुसरे लोक फकत धरून पडटात म्हणजे सगळे आपलो तेरीस केलो थोडे मागणे केले रातचे तेरीस केलो मिसाक गेली आयतारा दीस पूण चिंतप संवसाराच्या लोकां भाशेन पूण आमी जी चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचे चिंतप आनी आमच्या दुसऱ्या फॅमिलीचे चिंतप सदांच क्रॉस जाता आनी देखून जेजू म्हणटा जेन्ना अशें घडटा हांव तुमकां पयलींच सांगता आमचें चिंतप जेन्ना देवाच्या उतराचेर आड येता तेन्ना आमी जाणो की आमी संवसाराचो लोक म्हणून पूण जेन्ना आमचें चिंतप देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता बाबा जेन्ना आमी कितें सांग कसली आडखळ सांग कोणें आमकां कितें म्हणू पूण आमचें चिंतप आमच्यो कोण्यो आमचें पाळप जें आमी पाळटा त्या देवाचें उतर त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे कोणूय कितें सांग कोणूय कितें म्हूण आमचे फॅमिली म्हूण पूण आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तेन्ना देव आमकां फुडें फुडें वयर वयर काडटा तो आमकां वयर उबारता कित्याक ताका जाय आमी सोगलीं ताचे पूत आनी ताचे धुवो भाशेन ताचें उतर पाळूंक आनी भाव भयणीनो हें उतर पाळूंक जाय जाल्यार खरेंच आमकां पाळूंक जाय जाल्यार आमच्यान आमच्या घोटायेन आमच्या कितें म्हणटा तें आमच्या शक्तीन करूंक जायना केन्नाच करूंक जायना आमी एक दीस करतले हांव दोन दीस करतले हांव तीन दीस करतले हांव सुमान बरो करतले म्हयनो पासून करतले हांव पूण जेन्ना आमी एक नवी रचना जाता वी आर बॉर्न अगेन त्या वेळार आमकां पवित्र आत्मा आमचे भितर येता आनी पवित्र आत्मा आमकां तो याद दिता आमच्या मनान तो आमकां शिकयता तो आमकां एनकरेज करता तो आमकां म्हणटा चल बाबा उठ चल आमी दोगांय आमी करया हें काम हें आमी हे जे ही जो संबंद आसा देवाशी हो समन आमी घट करुया कित्याक पवित्र आत्म्या उद्देशीन आमच्यान हे क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता आमी आमचे कडेन पवित्र आत्म ना जाल्यार पवित्र आत्म ना जाल्यार म्हणजे कितें आमी एक नवी रचना जावना नवी रचना जावपाक जाय आमकां सजमणी जे जेजून कितें घडलें खुर्सार ताणें कितले पासून आमचे पासून ताणें रगत भारयलें तो आमचो जागो घेतलो तो आमचे पासत मेलो ताणें आमचें मरण मेलो आतां जेन्ना ती सजमणी आमकां मेळटा आनी आमी खरेंच जेजूक आमच्या सोमयांत दोनी मानता आमचे तोंड उक्तें करता आनी म्हणटा जेजू तुवें म्हजे सगळीं पात्रां घेतली तुवें म्हजे पासत तूं मेलय तूं तिसऱ्या दिसा पोनत जेवन जालो आतां तूं सुरीच्या बाबाच्या उजव्याक वतलाय तूं म्हजे पासत मागणें करताय हांव जेन्ना म्हजें तोंड उक्तें करता तेन्ना हांव नवी रचना जाता पवित्र आत्मा म्हजे भितर येता आनी भाव भयणीनो जेन्ना पवित्र आत्मा म्हजे भितर येता तो म्हाका एक बूक हाडटा एक ताण हाडटा देवाच्या उतराची आमी आमकांच विचारुया खरेंच म्हाका बूक हा देवाच्या उतराची खरेंच म्हाका ताण हा देवाच्या उतराची हो फकत जाय म्हाका देवाचें उतर फकत सकाळीं दोन पांच मिनटां आयकपाक वाचपाक थोडें आपलें देवाचें उतर आनी ताज्या उपरांत आख्खो दीस आपणाचेच करपाचे जेन्ना म्हाका खरेंच ही ताण आनी बूक देवाच्या उतराची हा ही ताण आनी बूक म्हाका सदांच आसा हांव सदांच देवाचें म्हणून हांव म्हणटा हांव सदांच बायबल घेवन सामको प्रेगादोर भाशेन सगळ्या जाग्यार वचना की लोक म्हणटालो आरे बाबा तुज्या हातान बायबलूच आसा ताका लागून म्हणा देवाचें उतर जावंक जाय आमच्या काळजान देवाचें उतर उरोंक जाय आमच्या काळजान आनी आमी तें चिंतून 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 आमच्या मनाची नोडसणी करून आमची उतरां आमचे कोण्यो त्या उतरा प्रमाणे करूंक जाय आनी जेन्ना आमी करता त्या उतरा प्रमाणे आतां आमी तोखतात तसलीं फळां दिता कित्याक बाब म्हणून आमच्या कोल्ल्या वरवीं आमच्या उतरा वरवीं आमच्या चिंतना वरवीं आतां लोक जो जेजू कोकना जो लोक फकत धर्म करता जो लोक फकत आपले जे दिसपट्टे आपले थोडे मारणे केले मीस केले तयस केलो ती पळयतात अरे हो खरेंच देवाचे ताजो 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 स्वभाव ताजो ताजे ताजो जो कितें म्हणटा तो आमचे आमी जेन्ना संबंद जो आसा जेजूशी इतलो घोट आसा आनी ताचे जिवीत एकदम सदांच कितले त्रास आसा पूण पळय कितलो खोशी आसा तो कितली शांती आसा ताचेर कितलो मोग आसा ताचो आनी हे जेन्ना ते पळयता थांब ती म्हणटात आपल्या मनान ज्या ताचे कडेन हा म्हाका ताचे कडसुनूच जाय म्हाका तेच जाय
आणि ती येतात आमचे कडे आणि आम्ही तांका ते देवाचे उतर दिवन पावतात. भाव भयणी हांवें तुमकां कालच्या बुधवारा सांगलेले हांव जेन्ना गालफाक आसलो थंयसर जेन्ना ते चिकन थंयसर ग्रील करताले चिकन ते चिकन एका स्क्रुअराचेर घालताले तीन चार चिकन आसताले नाली चिकन आसताले आणि तेजे उपरांत कितें जाताले ते चिकन ते स्क्रुअराचेर हे गुंवताले गुंवताले आणि उजो कहो लायक ग्रील जाताले ते आणि थंयसर एक बरो परमोसो येतालो चिकनाचो. आणि भाव भयणी एक दीस जेन्ना हांव तें चिकन खातालो पवित्र आत्मा म्हणटालो म्हाका त्या चिकना भाशेन आमी सगळीं जी क्रिस्तीची भावार्थी म्हणटात कित्याक पवित्र आत्म्याच्या उज्यान जेन्ना आमचे सगळीं पातकां आमचे आमचे चिंतप जे आसा संवसाराचे ते सगळे क्लीन जाता देवाच्या उतरान. आतां आमी इतली नितळ जाता आतां इतलो आमी आमचो पोरमो बरो येता आमचे चिंतप इतले बरें आमी इतली मोगाळ जाता की लोक जो आसा भायर तो आमचे कडेन येता आतां तांकां जाय आमचीं उतरां आयकपाक तांकां जाय आमचे बरोबर आमचे बरोबर संबंद दवरपाक कित्याक तांकां जाय त्या उतराची सजमणी तांकां जाय तीं फळां खावपाक. आनी भाव भयणी जेन्ना एका आंब्याक बरी बरे आंबे जातात लोक ताचेर फातर मागता. आमी ल्हान आसतना म्हजो भाव आनी हांव इतले आंबे आसताले घरा पूण आमकां जायले ते आंबे झाडाचेर ते आमी बुडे मारताले फातर मारताले. तेच भाशेन जेन्ना आमी खरेंच बरी फळां दिता लोक आमचेर गुणे उडयतलो कित्याक तांकां ती फळां जाय म्हणून. पूण आमी तांकां वायट उलोवचे सोतेक आमी तांकां सांग जाय येयात फळां घेयात तुमी आमकां मारतात जाल्यार आमचेर कसले वायट उलयतात जाल्यार आमचेर आड येतात जाल्यार नो प्रोब्लम आमी तुका फकत फळां दिता बरी फळां दिता कित्याक आमकां जेजू आमचे बरोबर आहा जेजू आमकां ही फळां दिवं ही फळां आमच्या जिवितांत दिता आणि आमचे वरवीं दुसऱ्यांक ही फळां दितात आणि आमच्यान ही फळां दिवन दुसऱ्यांक ही सजमणी दिवन दुसऱ्यांक हे जे बरेपण दुसऱ्यांक दिवपाक आमच्यान तांकां सोरींच्या राजान आमंत्रण दिवंक जाता तांकां भितर सरोंक दिवंक जाता. आणि ते भाशेन भाव भयणी आमी ही तोखतात तसली फळां दिवन पावता. आयकात आमी सजमता की कितें भाव भयणी आमी देवाचे उतर आयकता आणि आमी आमकां देवाचे उतर आमकां फायद्याचे सदांच जातले कित्याक देवाचे उतर जावन आसा एक जिवे उतर ते फकत बिश्टेन बरयलां बायबलाचेर न्हय ते उतर जावन आसा एक जिवे उतर. जेन्ना आमी ते उतर घेता आनी आमच्या काळजान करता आमच्या मनाची नडसणी करता आमी आमची कूड एक जिवी बळी करता तेन्ना आमचे मन शांतीन रावता. आनी जेन्ना आमचे मन शांतीन रावता भाव भयणी जी आमी न्हय रोचना जाल्या ते आमी जेजून जे सगळे घडलां ते आमी फावो कोत्ता आमच्या जिवितान. आमी सजमना कितें की आमच्या कोण्या वरवीं देव आमकां आमकां भेसांनी भरता केन्नाच ना. जेन्ना आमी चिंता की हांवें खूब वावर केलो खूब काम केलें देखून म्हाका देव भेसांनी भरता आमची चूक जाता. पूण भाव भयणी जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता त्या उतराची सजमणी घेता त्या उतराचेर निहाल कोत्ता तें उतर आमी पाळटा. आतां जें जेजून घडलां आमकां आमच्या काळजान जे ऑलरेडी आसा आमी न्हय रचना जाल्या आतां आमचे मन मनाची नसुली जाता आमचे मन शांतीन रावता. आतां आमच्या मनांतल्यान आमी आमच्या जे आमच्या आत्म्यान आसा ते बरोबर जावन आमच्या सगळे आमच्या जिवितांत फाव करूंक जाता. भाव भयणी हांव तुमकां आनी एक खबर सांगता तुमकां सजमणी परी सारकी मेळोवपाक. हांव जेन्ना पुना आसलो बारेन आसलो तेन्ना आमी एका बिल्डिंगान रावतले फोर्थ स्टोरी फिफ्थ स्टोरी. आतां पुना जेन्ना आमी आसल्या बारावी स्टोरी रावताले तेन्ना कितें घडटालें आतां भाव भयणी जेन्ना आमी त्या बारा स्टोरी रावताले त्या उदकाची टांकी जी आसली ती सारकी वयर आसताली. आमी जाणो की बिल्डिंगान उदक जाय जाल्यार ती टांकी सदांच वयर आसता तें उदक पयलें सकला येता तेजे उपरांत पंप करतात आनी त्या वयर पयले टांकीर येता त्या टांकीर थान तें उदक सगळ्या फ्लॅटां कडेन येता. पूण जेन्ना तें उदक वयर आसा आनी आमकां आमच्या बाथरुमान वचून आमकां उदक जाय जाल्यार आमी मागणें करता सायबा म्हाका उदक जाय तें उदक खी हा आमी केन्नाच हे मागणें करना आमी फकत आमचे बोटां आमी वापरता आनी आमी तें टॅप उकतें करता. तेच भाशेन भाव भयणी जेन्ना आमी आमच्या मनाची नसुणी करता हे देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरता आतां आमी आमचें मन त्या उतराचेर धरून आतां आमी आमचें मन मनाची नसुणी करता तेन्ना
आमी जे जेजून घोडलां ते आमी आमी फाव कोत्ता आमी एक आमचे आमचे मनाचे टॅप उकते कोत्ता तेन्नाच की आमकां जे जेजून घोडलां ते आमकां फाव जाता आनी जेन्ना आमकां फाव जाता तेन्ना जो लोक आमच्या जिवितान आसा तो पळयता की खरेंच आमी भावार्थी म्हणून खरेंच आमी एक जैती म्हणून जिवीत जियेता तांकां जाय तो रेसिपी तांकां जाय तो फॉर्म्युला तांकां जाय खंय आमी खंय जियेता म्हणून आनी आतां आमी तांकां हे बरी खबर दिवपाक पावता आनी आमी तांकां आमंत्रण जेजूच्या राजान दिता आयज भाव भयणीनो एक बरे खिरीत भाशेन आयज आमी नियाळ करुया आमी आमकांच विचारुया खरेंच आमी जेजूचे पाटलावदार खरेंच आमी तोपतात तसली पणां आमी दिवंक पावल्यां गाय ओ आमच्या जिवितांत खरेंच जैती म्हण जिवीत आमकां आमी जियेतां गाय ओ फकत आमी केन्ना एक एक गोवायकी दिता बाबा आमी हाका एका उतो दिलें जेजूच्या गायांनी म्हाका पिकोडी मेवली ओ म्हाका एक सर्वीस मेवली म्हज्या पुताक बोटीचेर पावंक गेलो ओ तो आतां कितें आतां लंडनाक पावलो असल्यो गोवायकी दिल्यार बऱ्यो वय खरेंच गोवायकी दिवंक जाय पूण व्हडली गोवायकी म्हणचे कितें भाव भयणां जाणाय की आमी हे क्रिस्ती जिवीत जियेता आतां कितलो लोक आमचे कडेन येता आमी तांकां उतर शिकयता आतां तें उतर शिकोन ती आतां दुसऱ्यांक उतर शिकोवंक दिता तांकां सोजमडी मेवल्या आतां सगळो लोक आतां आमी बायबल क्लास करता आमकां आतां देवाच्या उतराची आजून आजून सोजमडी मेवता तातूंत भाव भयणी न्हू जेन्ना आमी म्हणटा देवाचें उतर घेतलें हांवें मागणें केलें म्हाका मिलाग मेवली म्हाका हें फावो जालें तें फावो जावंकूच जाय कित्याक जेजून सगळें आमकां फावो केलां जेजू आयज कितें नोयांक दुसऱ्यांक कोणाक पेकोणी दिना जेजू कोणाक दुसऱ्यांक सर्वीस दिना जेजून सगळें जें बरें करूंक जाय आसलें तें सगळें करून हाडलां पाव पडी न्हू जेन्ना देवान आदवान इलीक कितें म्हणटा तें घडली आदाच्या इन द गार्डन ऑफ पॅराडायज तांकां सोया दिसा रोचलीन पयल्या दिसा तेणें कितें केलें चंद्रीन केलें सुर्या केलो झाडां केलीं सगळीं जानवरां केलीं सगळीं फळां केलीं आनी निमणें ताणें मनशाक रोचलो आनी त्या मनशाक सांगलें बाबा हांवें तुका सगळें रोचून हाडलां तूं फकत दादोशीन जें तुजें फुडें केलां तूं त्या दादोशीन तें तूं तूं खरें घे तूं सगळें तुका तयार दवरलां पूण जेजू जेन्ना आयला तो कितें केलें ताणें जें आदवान पाप पातोक केलें तें तें ताणें फावो केलें आनी आतां ताणें सगळें सोंपालें आनी आतां तो म्हणून आयलो जें तुमकां जाय तुमच्या जिवितांत हांवें सगळें तुमकां घडून हाडलां देवाचें उतर म्हणटा एफएसकारांक पयलो विस्कोर बोर्ड 3 म्हणटा हांव तुमकां दाखयतां कित्याक हांव तुमकां दाखयतां तें आयकात बरे भाशेन गरज आमकां ही सोजमणी मेळपाक भाव भयणी न्हू एफएसकारांक पयलो विस्फोर वोड 3 पळयात तिसरी वोड कितें म्हणटा सिस्टर मरिया मातशी वाचया आमी सगळ्यांक आत्मीक देण्यांनी उंच स्वर्गी क्रिस्ता सवें आमकां बोलल्यांत त्या आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या देवा बापाक वाकांनी दिनवासनी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या देवा बापाक वाकांनी दिनवासनी कित्याक ताणे सगळे आत्मीक देण्यांनी स्वर्गी ख्रिस्ता सोवे आमकां भरल्या तो भोत्तलो न्हय ते फुडें जावपाचे ना जाले आनी ताणें आमकां सगळ्या देण्यांनी बोलल्यान ताणें आमकां बेसावनी बोलल्यान भाव भयणीनो जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो ताणें म्हणलें मरच्या पयलीं बापा सगळें सोंपाल्लें सगळें सोंपाल्लें तुका पेकोणी जाय जाल्यार तुका ताणें पेकोणी दिली तुका सगळें बरें जाय जाल्यार जिवितान ताणें सगळें घडलें आमचें जें शिराप आसलें ताणें घेतलें आमची लॉज आसली ताणें घेतली आमचें इन्फेन आसूंक जाय जाल्यार तें ताणें घेतलें आनी ताणें सगळें आमचें पासत भोगलें आतां भाव भयणीनो आमकां फकत जाय आमच्या मनाची नरसणी करपाक आमकां जाय फकत तें उतर आमच्या पोत्तून पोत्तून आयकोन आमचे तें उतरा प्रमाणे चलपाक आनी जेन्ना आमी त्या उतरा प्रमाणे चलता जें जेजून घोडलां जें जेजून सोंपालना खुर्सार तें आमी आपणायता कितले पाटी आजुनूय आमी आमी आजुनूय धर्म करता केन्ना आमी खूब पाटी आयकता आतां आयज आयज सकाळीं कितें घडलें
कोणे म्हाका कॉल केलो केपे म्हणून केप्यांच्या गांवान म्हणून आनी ती बायल म्हणूंक लागली ब्रदर म्हाका कोवीड जाला म्हाका खोकली येता आनी तर हांवें तिका विचारलें मागीर देव तुका बरो कोत्तोलो वय म्हाका बरो कोत्तोलो मागणें करीत जालें हांवें म्हणलें सायबा माय म्हजे देवान तुका पेपोणी दिल्या केन्ना दिल्या बातीस जाला तेन्ना बातीस जाला न्ही 2000 वर्सां पयलीं खुर्सात तुका पेकोणी दिल्या तर तूं कितें म्हणटली ताका जेजून तुका पेकोणी दिल्या पूण बाबा माजुनी म्हाका बरें दिल्या पेकोणी आनी खीं दिल्या म्हाका गॉड म्हाका पेकोणी खीं दिल्या आजुनी म्हाका खोकली येता म्हाका जोर येता म्हाका दुखता हे दुखता ते दुखता खीं पेकोणी दिल्या हांवें म्हणलें मागे जेजून खुर्सार आमची सगळी पिडा सगळो पिडा रोग सगळो घेतला तूं कित्याक तुजे बावड दोत्ताय जे तुज्या कुडेन तुका त्रास जाता वो जेजूचे उतर म्हणटा देवाचे उतर जावन आसा सत कित्याचेर तुजो बावड दोत्ताय पूण म्हणटा भावा म्हज्या ब्रदर तूं म्हणटाय तें बरें आहा देवाचें उतर म्हणटा पूण हांव कित्याक बरी ना ताणें म्हाका बरो केला जाल्यार कित्याक हांव त्रासान आहा हांवें म्हणलें तूं त्रासान आहाय कित्याक तुका उतर केन्नाच कोणें सांगूंक ना तुका सजमणी कोणें दिवंक ना तुका उतर कितें म्हणटा तें तुका फकत सांगलां दोन करपाक जेन्ना तूं बरी ना तुवें मागणें करूंक जाय तुवें कितें घडवडो करूंक जाय तेन्ना घडवडो केल्या उपरांत कितें बरें तेज केलें मागणें केल्या उपरांत आतां जेजू तुजें आयकतलो आनी तुका पिकोणी वतलें खंयच न्ही वय म्हणटा थंयच कोत्ताली हांव तिची कितली वर्सां तिका 74 इयर्स वय तर हांवें म्हणलें आयज तुजो बरो दीस तूं आयज सजमणी दिता जेजून आमकां सगळें घडोवन हाडला सगळें तुजें मेज बोल्ला तुजी पेकोणी तुजे तुजी बरी सावत तुका बरी शांती सगळें घडलां फकत तूं वच बशी घेवन आनी तूं घे तूं रेडी आहाय तर कितें करपाचें म्हणूंक लागली हांवें म्हणलें तूं फकत तुजे मनाची नोडसोडणी कर तूं फकत आयज तुजे जे जेजूचें देवाचें उतर म्हणटा ताजेर तुजो बावड दवर तुका कितें लागता तुका कितें दूख जाता ताजेर तुजी चोत्राय दवरनाका तर हांव तुका सांगता देवाचें उतर म्हणटा की ताणें आमकां पेकोणी दिली तर आतां तूं कितें म्हणटली हांव आर्गां दितली म्हणूंक लागली हांव आर्गां दितली म्हणटली हांवें म्हणलें मागे तूं आयज जेन्ना म्हणटा हांव आर्गां दितली ताका की म्हणटा बावार्थ ताका की म्हणटा बावार्थ जेन्ना तूं मागणें कोत्ताय जेजू म्हाका बरी कर जेजू म्हाका बेसांव दी जेजू म्हाका बरी न्हीद दी जेजू म्हजो जोर घे तो भावार्थ न्हय ती तुजी उमेद आनी तुजी उमेदीन तुका पेकोणी मेळची ना तुज्या भावार्थान तुका पेकोणी मेळटली त्या उपरांत ती पेकोणी ती म्हणूंक लागली हांव जेजूक आर्गां दिलें 2 मिनटांनी मागणें केलें सगळी दूख गेली जोर गेलो तावो बरो सुटलो सगळे दूख जी आसली कुडीन गेली आनी आतां म्हणूंक लागली बाबा अशें खंय इतलें बेगीन घडलें हांवें म्हणलें इतलें बेगीन घडोंक ना तें 2000 वर्सां पडलीं घडलें तुवें तुज्या मनाची नोडसोडणी केली तूं आर्गां दिवंक लागली देखून तुका ह्या वेळार तुका पेकोणी फावो जाली आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाच्या उतराची सोजमणी घेता आमचो देव इतलो मोगाळ तो इतलो काकुतकार ताणें आमचे सगळे कश्ट भोगले आमकां कितें बरें जाय ह्या जिवितान ताणें आमकां सगळें तयार केलां देखून आमकां फकत जाय उतराची सजमणी आमकां फकत आर्गां दिवन ते आमी आपणाक जाय आमच्या जिवितान भाव भयणीनो जेन्ना आमी बँकेन वता आमकां पयशे जाय आमी बँक मॅनेजरा कडेन वचना ताच्या पांया कडेन वचना आनी ताका म्हणटा आरे म्हजे पयशे दी आमी केन्नाच म्हणिना आमी फकत स्लीप बरयता आमकां मॅनेजर पळोवपाची गरज ना आमी स्लीप बरयता ना तर आमी दुसऱ्या बँकेच्या ATM कार्ड घेता आमचो पीन नंबर काडटा आमचे पयशे काडटा तेच भाशेन जेन्ना आमी उतर जाणो नव्या करारान आमी केन्नाच देवाक कांय मागिना नव्या करारान आमी फकत देवाक आर्गां आनी वाकडणी दिता ताच्या उतरा वरवीं जें जेजून घडलां तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत तें आपणायता आयज भाव भयणीनो आमी हे आमी फाव करपाक आयज सान आमी आमच्या मनाची धोसोण करया आमची खरेंच एक कूड एक जिवी बोडी कही दिवया जिवी बोडी केली आनी आमच्या मनाची धोसोण करूंक ना जाल्यार कसलोच फायदो ना आमकां जाय भाव भयणीनो आमकां जाय आमच्या मनाची नोडसोडणी करूं आमकां जाय हें उतर आमच्या काळजांत धरून आमकां जाय हें उतर पोत्तून पोत्तून आमचे फुडें धरून आमच्या मनाची नोडसोडणी करून आनी पोत्तून आर्गां दिवन तें आमी आपणाक जाय आनी जेन्ना आमी आपणायता
आमी हे जैती म्हूण जिवीत जियेता तेन्ना कितें घडटलें? आमी आतां दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक पावतल्या. भाव भयणीनो, आमी जेन्ना ही उतरां आमी जिवितान आमच्या जिवितान सारता ही खरेंच आमी आमच्या जिवितान ही उतर आमी पाळटा तेन्ना आमकां खरेंच सगळें जें जेजून घडलां तें आमकां फावो जातलें. आयज भाव भयणीनो ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया, हें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितान पाळपाक आमी फुडें सरोया. आनी ही बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवपाक आयज सान आमी भावरुया. कित्याक हांव तुमकां कितें सांगता तें आयकात. आमी शिकता ह्या दोन तीन बुधवारा दिसा आमी कितें शिकल्या? खंय आमी फळां दिवंक जाय, खंय आमी आमच्या मनाची नोडसोडणी करूंक जाय, खंय आमी हें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितान पाळूंक जाय. आयज तुमी हें देवाचें उतर आयकल्यात, हे उतराची सजमणी मेळ्ळा. जेन्ना ही क्लास काबार जातली हांव तुमकां सगळ्यांक प्लीज म्हणटा, हांव तुमकां तुमच्या पांयां पडटा. हांव तुमकां सांगता ही क्लास जाल्या उपरांत तुमी फकत तुमचे बायबल बंद करिनाकात म्हणल्यार आतां जेवया आतां न्हिदया. थोडो उगत मातसो घ्यात हे उतर जे आमी हाचेर नियाल केला. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स नंबर 11 ताचेर आमी नियाल करुया, हे उतर आमी आयकया. आमी पवित्रात्म्याक सांगूया, पवित्रात्म्या आयज थान हांव निचो करता, आयज थान हांव थाराव घेता की तुजें उतर फकत बायबल क्लासीन आयकचो ना, फकत जेन्ना आयतार दीस मिसाक वेता तेन्ना आयकचो ना, फकत जेन्ना हांव सकाळीं उठता तेन्ना थोडे मागणी करता तेन्ना मातशें थोडो बायबल थोडो रिफ्लेक्शन करचो ना. पूण हे उतर म्हज्या काळजान धरून हांव सद्दां एक एकल्या तरेक एक एकल्या वराक एक एकल्या मिनुटाक मनाची नोसणी करता आनी हांव हे उतर पाळूं. म्हाका तुजो आदार दी पवित्र आत्म्या, तुका तूं तूं म्हजो म्हजो आदारी, तूं म्हजो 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 घोटो म्हाका घोटाय दिवपाचो दिताय. तूं म्हाका घोटाय दी, तूं म्हाका ती ते म्हाका शक्ती दी. कित्याक म्हाका जाय हें उतर म्हज्या जिवितांत पाळूंक. आनी हें जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांत पाळटा भाव भयणीनो, ही जैती म्हूण जिवीत जियेता तेन्ना लोक जो आसा तो फातर मारूंक येतलो म्हजेर. वय फातर मारूंक येतलोच. आनी जेन्ना तुजेर फातर मारूंक येतलो तो टायम तुका सजमणी मेळतली की खरेंच तूं आतां ही फळां दिवपाक तयार जालाय. भाव भयणीनो जेन्ना कोण आमचेर फातर मारिना, कोण आमचेर आड येना. कित्याक येना? कित्याक आमी आख्या संवसारा भाशेन आसता. पूण जेन्ना लोक आमचेर आड उलयता, जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा खरेंच आमी फळां दिता, पूण लोक आमचेर आड येता, लोक आमचे कडेन फातर मारूंक येता, तेन्ना आमकां गरज आमी आमची कूड आमचें जे मंदीर आसा आमचें तें आमी खरेंच एक जिवी बोली कोई समर्पपाक जेजूक आमच्या मनाची नोडसणी करूंक मोगान चलपाक. कित्याक तेन्नाच आमच्यान ह्या दुसऱ्या लोकांक आमच्यान जेजू दिवंक जाता, आमच्यान तांकां आमंत्रण दिवंक जाता, आमच्यान तांकां ह्या संवसारान जेजूच्या राजान भितर सरपाक दिवंक जाता. आनी तेन्नाच भाव भयणीनो आमच्यान ही तगतात तसली फळां दिवन आमी सगळीं पावतल्या. आमेन. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jo Baba. Gaba Baba, Argan Jesu Christa, Argan Povitatme, Argan Tuka Jesu, Aicha Keri Disa, Evera Khatir, Amkan Tuyen Soyog Gilya Pasot, आमकां तुज्या पवित्र ध्यानांनी पवित्र आत्म्यान तुवें बोललेल्या पासत आनी आमच्या बाबा विन्सेंटाक तुवें अभिशेक केल्या पासत पवित्र आत्म्यान आनी आमकां देवाची बरी बरे तरेन शिकोवण दिल्या पासत सजमणी दिल्या पासत आनी ही सजमणी आमी आमच्या दिसान दिसपट्टे जिवितांत वेव्हारांत घालतल्यान आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी चलतल्या आनी आमकां पवित्र आत्मो जो आमकां जेजून भासायला तो आमचे भितर हा तो आमकां चडान चड दिसा दिसपट्टी शिकोवण दितलो आनी त्या उतरा प्रमाण कांय आदार आनी बळ दितलो आनी हेचो आमी वावरूंक घालूंक आमचे देवाक आर्गां आनी दिनवासतां आदी फुडेंच ही फळां आमच्या जिवितांत आमी
आमी अनुभवल्या आनी आतांय अनुभवतली आनी हेज्या फुडें आमी अनुभवतली आनी जे आमकां कोण मेळटा आमची घरची आमचे शेजारी आनी जो कोण मनीस देवाक ओळखना देवाची सोजमणी ना तेका आमी ही सोजमणी दितली आनी आमची नोरसणी जातली तशीच तांच्या जिवितांत नोरसणी जातली म्हूण आमी देवाक देवा बापाक आदी फुडें आर्गां दिता दिनवासता आनी वाकांडटा आर्गां बापा आर्गां तुका जेजू आर्गां तुका पवित्रात्म्या thank you father god praise thank god thank praise you god. Jesus. Thank you jesus thank you jesus thank you brother thank you god jesus